सुपरवायझर येता वय ना हाँ फोन काटा पडे कितें तूं गाडी दवर आनी तूं ताका घेवन यो म्हाका तो कोणूय जावं दी कोणूय कितलो व्हडलो जावं दी कळ्ळें तुका न्हू आमी सोडपाचें ना त्या कडेन फोन आसा तो बरो चलायक करता हे चलायक तूं हांगा कोण नाका कितें जालें कितें हे करता बरं आतां उलयला मरे तूं आतां सांगला मरे ताका तूं ताच्या कडेन उलयला उलवना ना तूं उलयला उलवना त्या कडेन उलयना म्हणे कितें बरं तूं उलयता कोणा कडेन हे केलो ती कमदाची देखून हाडून हे भशेन बोलला मग हेच कंपनी बोलता आसतलो न्हू आमकांय करपा जाय आमकां इन्क्वायरी करपा जाय म्हाका ह्या भाड्याच्या भुरग्यांनी फोन केलो आनी म्हाका सांगलें ते हिंगा गार्बेज डंप करता म्हणून हांवें रोखडोच हे आमच्या MLAक फोन केलो आनी ताका आपयलो आनी हांवूय बी येयलें आनी हे ड्रायव्हराक विचारलें हिंगा कितें हें डंप करता काय म्हाका तो जाप दिना भायर सर म्हणलें भायर सरल्यार म्हटल्यार तो आपल्या कडेन जायना म्हणटा ऑपरेशन केलें म्हणटा आनी हे आमच्या भुरग्यांक वाड्याच्या सगळ्यांक शापोत सांगपा लागलो हांव मागता हे जाता ते बेगीन हेजेर एक्शन जावचें म्हणून 3 ट्रिपी घातल्या गाडयेन तेणी पयलो आनी आतां आमी तेका धरला आनी इंडिकोचे हाडून घालपा लायला खंय तेणी तेका सुपरवायझर आपय म्हणल्यार तो आपयना माझा कमदादी मनशान सांगलो खंय आपणाक घाल म्हणून तेका विचारलें कमदादी मनीस कोण त्या मनशा आपय म्हणून सांगलें जाल्यार म्हाका तो हांव कोण काय आपण वळखत काय खंय दातल्याक कोण म्हणपा लागलो म्हाका आपूण कोण वळखत काय खंय आपणाक दातल्याक पुलिसांवर जाल्यार वंदी खंय दातल्याक कर म्हाका तो बाजराक हो पळया निलेश सिवेज घेवन येता त्याचे हे आसता आनी रातचे सोडटात दोतलो को पावसान हे इतले घाण करून उडयता सांकवाळे लोकून तोच जाता आनी भुरग्यांक इतले आतां आमच्या शेतां पिड्यार लँड पिड्यार आतां आमचो फ्युचर कितें तांकां आतां कितें घेतले तांचें रॅक्शन घेतले जाल्यार सांगात हे CMान पळोवंक जाय कांयच भिवपाची गरज ना म्हणून सांगता CM जाल्यार आतां हें कितें करपाचें CMय म्हणून पावना म्हणल्यार CMान एक्शन घेवंक जाय स्ट्रीक्ट एक्शन ट्रान्सपोर्ट मिनिस्टराक सांगूंक जाय हेजें कितें आहा पळय तें लायसन उडोवपाचें सस्पेंड करपाचें ड्रायव्हराचें लायसन सस्पेंड कर तेन्ना हें सगळें सुदारप जातलें एकट्याक चिमटो आयलो सगळ्यांक चिमटे येतले आनी हें करप गे रातच्या टायमार आनी होच प्रॉब्लम आमचो सांकवाड्या देखून हो प्रॉब्लम जाता आतां हांव डेली नोट करता हांव केन्ना रातचे तुका एक फावटी हांव रावंड मारता पळोवपाक हांव मेवता काय म्हणून सेवरेज टँकर बी मेवता काय म्हणून कित्याक थिंगा सांकवाड्या देखून रातची हाडून ती सेवरेज सोडटा दिसता म्हाका टँकरान ही लोक पाड ती वासान रावपाक जायना आनी हे रातच्या टायमार एक कामां करता हे नोदरेक वचपाक जाय हे सगळे खबर येना जाल्यार इजिली सोडटा हे पत्रां जाता तितले एरेस्ट जावपा जाय आनी तेजी ही गाडी जी आसा ती गाडयेचो नंबर पळय GA07F3041 ही सस्पेंड जावपा जाय नाजाल्यार हे केन्ना सुदरपा ना हे अशेंच करतले आनी आमची गांवची जी सांकवाड करताली केलोसी ही कमदार आख्खे भरून हे घाण उडयतले आनी हीच घाण आतां आमकां सकयल वयतली शेतान हे ते प्रॉब्लम ही गार्बेज हाडटा हांगा घालता आनी आमकां हो सगळो प्रॉब्लम हो आमच्या शेतकारांक बी हो प्रॉब्लम जाता पळय हो रातची एवरीडे आमी सोदपाक भोंवतले खूंय वचपाचें आमी कितें सांगपाचें लोक आमकां उलयता आमचेर हे करता हांव केन्ना भोंवता केन्ना न्हिदता तें म्हाका खबर आसा म्हाकाय खबर आहा कितें जाता तें एक सगळे हितून मेळोन पळय ही कामां चलता आनी आयज ते भुरग्यांक सांपड म्हणून गाडी मेला जाल्यार यूज गाडी कोण टीम मेवना हाजेर एक्शन जावपा जाय आतां PX फोन केला PX सांगला जातले गाडी व्हरून अरेस्ट करूं ना